सर्गींच्या भोव मोगळा बापा आमी तुका अर्घ दिता परत एक दीस तुज्या पांयतला बसून तुका आयकूंक तुवें आमकां फाव केले ह्या वेळार आमकांच आमी तुज्या पांयतला समर्पिता बापा तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मो आमच्या सर्वांचे तूं धाड बापा उतर दिवच्या मुजेरी आनी आयकतल्या सर भाव भयणीचेरी तुजें पवित्र आत्मो तूं धाड आनी हे उतर पवित्र आत्म्यान प्रेरीत जाल्ले उतर हांवें उलोवंक जें कितें तुका मानवता तें मात्र हांवें उलोवंक तुवें घाल्ली उतरां मात्र हांवें उलोवंक तूं म्हाका जाणवाय दी तशेंच आयकतल्यांनी तांचेच कुशेन न्ही बगर तांचे जाणवायन न्ही बगर पवित्र म्हणजे सक्तेन बरोवन हे उतर आयकूंक तूं तांकां फोव कर आनी ह्या वडी देवाचें उतर आयकूंक कितें आमकां आटकळ आसा न्हीद जे आसा काय पुरासण ते सक्कडी देवाच्या नांवान तूं पयस कर बापा आनी सक्कनी एका मनाच्यान एका काळजाचेर जावन देवाचें उतर आयकूंक आमकां तूं तयार कर हे सर मागण्या बेडयता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या मारिफात आमेन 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 प्रेज द लॉर्ड कशी आसात जायते देवाचें उतर आमी आयकून येता आसा हे दोळे जायते उतर आमी आयकून जाले हांव कालचे दिसा आनी परतून आतां हे देवाचें उतर जावन आसा मागणे आनी विनवणी म्हूण घेवन कितें मागणे आनी विनवणी आतां मागणे म्हळ्यार कितें मागणे करता ते सकडी मागणे म्हळ्यार अर्थ कितें मागणे करचें म्हळ्यार कितें जेजू कडेन मागचें वयमू आनी उलोवचें संभाशण करचें वयमू मागणे म्हणटाना एक संभाशण मात्र न्ही एक मागणे एक जावन आसा एक संबंद जावन आसा म्हजे मदें आनी देवा म्हजो मदें एक संबंद जावन आसा मागणे ह्या एक वट जावन आसा तें मागणे जेजू सांगता पळय हांव आनी बाप एकच म्हूण सांगता कित्याक केन्नाय जेजू बापाच्या एकवटान तो आसलो केन्नाय आनी विंगड जावंक ना सुरवातांनी कितें बापाचें मन तेच जेजूचें मन कितें बापाचें चिंताप तेच जेजूचें चिंताप कितें बाप कशें व्हरता तेच पूत करूंक कशें व्हरता बापाचे पसंती तेच जेजूचे पसंती तेच त्या प्रकार म्हळ्यार देवा मदें आनी म्हजे मदें तो संबंद आसा पळय तो एकवट आसा पळय ताकाच म्हणटा एक मागणे म्हूण घेवन केवळ मागणे म्हणटना आमी मागणे करून सांगला देखून मागणे करचें न्ही तो एक संबंद पयलीं आमी जोडून घेवंक जायची आतां दोग मनशां उलयता आसतना तो एक संबंद आसता की ना आतां चिंता एक मनशा लेगीत तुमी उलयतात कोणूय एकलो वळख नातलो मनीस एक 10 मिनटां जाले की उलयतात म्हण चिंता खंय एक 10 मिनटां जाले की उलयला आनी एकलो आसा तूं तांकां तुमी ल्हानपणी वळखतात ल्हानपणी थंय सांगतात तुमी व्हड जाल्यात जायते फावटी उलयलात हर एक दीस म्हणल्यार बरें उलोवन आसात आतां ह्या दोनूय संबंदा मदें एक फरक आसा की ना एक 5 मिनटाचो संबंद आनी हे ल्हानपणी उलोवन आसले त्या संबंदा मदें एक फरक आसा वयमू आनी एकल्याच्या विशयान आमकां तो कोण कितें एक फावटी खंयी एक फावटी उलयल्लो खंयी एक फावटी मेळ्ळो तशेंच आमी सांगता पूण आनी एकले सांगता आमी दीस आनी रात आमी उलोवन आसा ह्या सांगात आसा जाल्यार तो संबंद आनी घट आसा वयमू त्याच प्रकार जावन आसा आनी देवा मदें आनी आमचे मदें एक संबंद घट जाय जाल्यार दीस आनी रात आनी सदांच म्हणल्यार बरें आमी एकवटान आमी आसूंक जायची तो संबंद आमी जोडून घेवंक जायची आनी केन्नाय मागणे आसा पळय एक रितीन जायनाजो आतां हांव मागणे करता आनी हांव गेलो जालें तितलें तशें न्ही तें एक संभाशण जावन आसा कम्युनिकेशन म्हूण सांगता आतां एक मनीस एकलो उलयता आनी एकलो आयकता की ना मागीर ताचें उलोवन जाल्या उपरांत मुखलो मनीस उलयतात आनी आमी आयकूंक आसा वयमू खाली हांव एकलोच उलोवन गेल्यार तशें एकल्यान उलोवन मागीर ताचें आयकनासतना गेला तो एक संबंद आसा की तो एक संबंद उरना वयमू त्या प्रकार आतां एक मागणें म्हणटना देवा मदें आनी आमचे मदें एक संभाशणय जावन आसा आतां हांव उलयतना देव कशें आयकता की देव उलयतना हांव आयकूंक तयार आसूंक जायची तो संबंद आमी जोडूंक जायचे ते संबंद जावन आसात एक मागणें म्हूण घेवन आतां हे सकाळ तुमकां कळयत आसा परत एक उडासाक हाडचें देखून आसा जायते फुडें आमचे मागणे देव आयकना जाल्यार कित्याक म्हळ्यार तेच कारण खातीर तो एक संबंद आमी जोडूंक घेवंक ना आतां एक मनशा लेगीत उलयतना तो एक मोगासो मनीस जाल्यार तो आमकां आयकता की ना आमी इसाले दिता की ना तेच प्रकार तो तक्षण आमकां रेस्पॉन्स करता वयमू पूण थंय फुडें देवाचे रेस्पॉन्स येवना ह्या प्रतिक्रिया येवना जाल्यार तो संबंद आमी जोडूंक ना म्हणलो अर्थ आनी तो संबंद केदाळ्ळी आतां मागण्याक वेळ घडी म्हूण कांय ना ह्याच वेळार मागाची त्याच वेळार मागाची जेजो केन्नाय मागोनूच आसतलो अरे एक घडी म्हणल्यार बरी बापाच्या एकवटानूच आसतलो देखूनच सांगलें हांव आनी बाप एकच म्हूण घेवन केदीकच आमी मागण्याचो वेळ तो वेळ म्हूण घेवन म्हण न्हय थंय फुडें कितें गे म्हळ्यार मागणें केल्लो उपरांत आसा पळय आमी इल्लो बसून घेवन कितें देव म्हजे कडेन उलोवंक कशें व्हरता तें आमी आयकूंक तयार आसूंक जायची आतां पळयात तुमी बरें एक सतानानी आत्म्यान तुमी मागला उपरांत इल्लो बसून घेवन तुमी इल्ले म्हळ्यार मौन रावप पळय थंय फुडें देवाची उतरां आमच्या मनांत येता थंय फुडें देवाचो ताळो आमकां आयकूंक मेळटा कितें ना कितें आमकां देव आमकां कळीत करता एक तरेची शांती आमकां मेळटा ते जावन असो एक देव सांगता आसतो तो एक एकवट ताकाच म्हणटात मागणें म्हूण घेवन आतां मागणें करतात गे तुमी सक्काटी कितले जाणां मागणें खाडा नासतना करतात अरे एक दीस पब्लीक हॉलिडे नॅशनल हॉलिडे खंयचे सोडय नासतना
आज आयतर आज सैरी आयलात आज कार्य असले त्या दिसा हांव सुखाना म्हण त्या दिसा बी मागणे करता म्हणटले कित्याक म्हळ्यार मागणे खळा नासतना करूंक जाय जे म्हणटा देवाचे तर तेसलोनिकाक बरयलें पयलें पत्र अवसर 5 आनी वर्ड 17 कितें सांगता. फर्स्ट तेसलोनिका चॅप्टर 5 वर्ड 17 तेसलोनिकाक बरयलें पयलें पत्र अवसर 5 आनी वर्ड 17 मागणे आमी कशें केदाला केला करूंक जायचे म्हणून सांगता पळय आमी आयकुया. खळा नासतना मागा खळा नासतना मागा हर एक दीस सुखां नासतना मागणे करूंक जायची. कोणी सैरी येयली आज रजा घालया आज बरो पावस येते आसा आज नाका आज इल्ल्या वेळ चड न्हिदया आज म्हाका मोन ना आज म्हजें मूड समाना खळा नासतना मागणे करूंक जायचे म्हणून सांगता. खाली एक दीस मागचे 4 दीस सोडचे एक हप्तो मागचे ह्या रितीन केल्या उपरांत एक अभिषेक आसता एक पवित्रत्म्याचे ते एक एकवट आसता एक 4 दीस बरे एक मागणे केले. हाचे पयलीं एक फावटी सांगलें न्ही की भरलेलो कोळसो घेवन गेल्या टायमार तो कोळसो फुल्ल आसचे पर्यंत मागण्यार आसता तो मागीर खाली जाल्या उपरांत परतून ड्राय जावचें तशें न्ही खळा नासतना मागणे करूंक जायचे एकच एक दीस सोडिनासतना मागणे करूंक जायचे म्हणून सांगता. आनी तुमी आयकलां खाली म्हळ्यार मागणे करिनातले ते एक कूड आसा जाल्यार या एक मनशाचे एक कूड आसा जाल्यार एक मनीस आसा जाल्यार ते एक सैतानाचे बिडार म्हणून सांगता वैमू खंयच्या घरांत या खंयच्या जाग्यार मागणे ना थंय पुरा काळोखाची सकत आनी पुरा येवन वेडो घालता या काळोखाची तेचे कामां जाता म्हणून सांगता. देखूनच आमी तसले एक इडे दिना जाल्यार सैतानाक आमी इडेंस दिना जो म्हणून सांगता. आमी सैतानाक इडेंस दिना जाल्यार केन्नाय आमी मागण्यार आसूंक जायची. मात्र न्ही ही ह्या कुडी विशयांत पवित्र पुस्तक कितें सांगता ही कूड पवित्रत्म्याचें मंदीर म्हूण सांगना गी. आतां मंदिरान कितें जाता सडावत आतां ह्या मंदिरान केन्नाय स्तुती जाता आराधना जाता शिकवण जाता देवाक आर्गां दिता मागणे करता गितां गायता गायना करता. त्याच प्रकार ही कूड जर तर पवित्रत्म्याचें मंदीर जाल्यार आपले ह्या कुडीन ती केन्नाय खळा नासतना मागणे चालू आसतात ऑटोमॅटीकच. सांव पावली एक कडेन सांगता न्ही की किर्तनांनी गितांनी गायनांनी आत्मीक काव्यांनी केदां सदांच सर्वेस्पराक अर्घ दिते रावा म्हूण घेवन त्या प्रकार केन्नाय ह्या कुडीन केन्नाय निरंतर मागणी जावनूच आसाची. काही मागूंक ना जाल्यार पाद्रमा शिकना न्ही की जेजू तो म्हजो आनी हांव तुजो तितलें मागल्यार पुरो त्या जाळा आनी त्या जाळा कितें जाता की म्हळ्यार आमी हे संवसाराचें एक कितें म्हण टेंशन आसा कितें म्हण एक भर आसा कोणाक कितें सांगलें आसा तें आमचें मतीन देना केन्नाय आमचें मौन आसा पळय जेचें एकवटान आसना पळय कांयच आमकां एक भिरांत म्हणचे या कितें खंत बेजारी म्हणजे आमकां भोगिना केन्नाय आमी मागण्यार आसतना. देखूनच खळा नासतना आमी मागणे करूंक जायची हे पयले गरजेचें जावन आसा. मागणे केल्यार पावना खळा नासतना तें करूंक जायची. कांय नातल्यार इल्लेशे वेळ म्हणी देवा सांगता आमी आनी कांय नातल्यार सकाळ उठल्या घडये म्हणी आमी देवा सांगता मागल्यार आसा पळय आनी तो सगळो दीस बऱ्यान चलता वैमू उठल्या घडी देवाचो मदत आमी मागल्यार देवाक आमी अर्घ दिल्यार देवाची बेसां आमी जोडल्यार त्या प्रकार खळा नासतना मागणे करूंक जायचे म्हण घेवन. आनी मात्र न्ही आतां मागण्या विशयान जायते आसा पूण मागणे करचे विशयांत कशें करीजे कशें करिनाजो म्हणल्या विशयान जेजूनच आमकां शिकवण दिला त्या विशयान दिल्ली आमी नियाळ करया. आमी आयकुया माथेवचो वांजेल अवसर 6 आनी वर्ड 5 ते 7 पर्यंत कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्ड्स 5 to 7 मागण्या विशयान जेजू कितें शिकवण दिता त्या विशयान आमी इल्लें आयकुया. तुम्ही मागतना कापाट्या सारकी जायनाकात. पळय मागणे कशें करेचे म्हणचे पयले जेजो पयले सांगता तुमी कापाट्या सारके जायनाकात म्हणून. काल सांगलें न्ही की जेजो 2 सांगता मस्तो राग येता म्हणून एक आमचो अविश्वासपण दुबाव आनी एक कपटीपण देवाक तें मानवना कपटीपण कपट्या सारकी एक जायनाका म्हूण सांगता. आतां कपटी सारकें जावचें म्हळ्यार कितें भितरल्यान एक भायल्यान एक म्हणटात म्हणून तातूंतच इल्लेशें मुखार आमी आयकुया कितें म्हणून जेजो सांगता पळय. आपणाक मनशांनी पळोवचे गती मनशांनी पळोवचे गतीर मागणे करिनाकात. मनशांनी म्हाका पळोवंक जायची हो ह्यो मागणेचो मनीस ह्यो बरें अर्घ दिता ह्यो केन्नाय मागण्यार आसता केन्नाय आलेलो करता सगळो वेळ दिंबेर आसता हे सगळो वेळ मागणे करता. मनशांक कळीत करचे खातीर ह्या मनशाच्या देखी खातीर मागचे न्ही असले मागणे देवाक मानवना. देवाक मानवचे मुखार आमकां आयकूंक मेळटलें कुडांत वचून एकांत वचून मागणे करतना आनी निजाकी आपले मागणे आसा पळय त्या काळजांत तें येवंक जाय. केन्नाय देवाक वंटाचे होगळापी नाका म्हळ्यार वंटार आमी कितें मागता पळय तें बी नाका काळजांत येयल्लें तें जायची. आतां आमकां आयकूंक मेळटलें कशें आमी मागणे करूंक जायची म्हणल्या विशयांत. केन्नाय मनशाचे देखी खातीर मनशांनी म्हाका पळोवंक जायची तांणी शाबासकी दिवंक जायची तांणी म्हाका विशयांत बरें सांगूंक जायची ओ एक भावर्ती मनीस हो केन्नाय मागणे करता दोळे धांपून आसता हात उबर नासता दिंबेर आसता न्हय की थोडे हांगा बी थोडे कॉम्पिटिशन जाता की ना ओ तो आराधना वेळार पळयता सकाळी दिंबेर आसता ओ हांव एकलो बसून आसा की हांवें दिंबेर घालीची तशें कुशीन आसलो दिंबेर आसा जाल्यार हांवें दिंबेर घालीची तशें न्ही तशें कॉम्पिटिशन जायनाजो.
ते एक मनशाच्या देखी खातीर जावंक नजो म्हणून सांगता मागणे हांवें सुरू सांगलें न्ही की देवा मदें आनी मनशा मदें आसलो ते एक संबंद जावन आसा मागणे आमी हेरांक दाखोवचे खातीर हांव कशें मागणें करता हांवें अर्घ कशें दिलें कशें जालें मागणें हेरांक दाखोवचे खातीर तें मागणें ना हिस्स न्ही देखूनच जेजू पयलें सांगता कपटे बरें मागणें करिनाकात हेरांक दाखोवचे खातीर मागणें करिनाकात म्हणून मागीर पळया थोडे तेंपा पयले हांगासर अर्घ दिवचे एक अवकाश असले वयमू पूण आतां ते ना पूण पयले आसले त्या तुमी थोड्यांकी पळय लागीं थोड्यांक उबे रावन अर्घ दिवचे न्ही परा जेजू हांव थंय गेल्ली हांव थंय गेल्लो हांव निसरून पडलो हांव स्कुटीर पडलो म्हाका सुणे आडयले म्हाका माजर आडयले तशें जालें अशें जालें थोड्यांनी थंय कितें जालें की 2 हप्ते पयले कितें घडीर जाला हांगा येवन घेवन अर्घ दिवचें जाला 2 हप्ते पयले जेजू हांव त्या दीस निसरून पडचेर आसली तूं येवन म्हाका सांबाळलें तुका हांव अर्घ दिता 2 हप्ते जावन कांय काले करनासली 2 हप्ते पयले जेजून तुका राखलें न्ही की हांगा येवन अर्घ दिवचें म्हळ्यार ताजे अर्थ कितें हेरांनी आयकूंक जायची हेरांनी म्हाका पळोवंक जायची म्हाका अशें करूंक जायची अशें मागणें केलां म्हणून आनी थोड्यांक कितें एक म्हणून अर्घ दिवचें म्हळ्यार एक पंचतकी केल्या बरी आतां पळय 2 जाणां इश्ट आसा म्हण चिंता तांकां आतां उलोवंक अवकाश ना न्ही की उबे रावन घेवन अर्घ दिवची हांव 2 हप्ते पयलीं येवंक जावना म्हाका हांव थंय गेल्ली म्हाका तशें जालें थंय आडयलो तें हें जालें अशें जालें मागीर भायर गेल्या उपरांत तेंच उलोवणें तूं थंय गेल्ली गी तशें जालें गी म्हळ्यार तांचे मतीन कितें एणे उलयलें अर्घ दिल्लें आयकून घेवन तो थंय गेल्लो आसता 2 हप्ते पयले मागीर हांगा देवाची दिला त्या विशयान कांय डिस्कशन ना त्या विशयान कांय नियळ ना कांय ना आमचें मन खंयसर गेलें पळया तशें हेरांक दाखोवचे खातीर हेरांक कळोवचे खातीर न्ही गी साबारपट अशें जाता गी ना आनी पळया खंयसर देवाक महिमा जायना आपले खंयच्या संगतीन देवाक महिमा जायना आपले ते चड काळ उरना आतां कित्याक ते बंद करेजी पडले म्हणून तुमी आतां समजूंक घे कित्याक देवाक जावंक पर ते बरें लागूं ना कित्याक तातूंत देवाक महिमा जायतले बगर आमकांच आमी ते महिमा ही आमचीच आमी ओडवीक आमचीच बडाय करूंक थोडें सांगलें आसा हांव ल्हानतनी खालतो मनीस हांव नित्यवंत म्हाका उदार मन म्हजें अशें पर सांगलेले पर आसात पूण आज काल ते हांगासर दिसूंक कितें दिसना आतां न्ही ते ना तशें जावन गेलां म्हळ्यार आमकांच आमी मुखार दवरूंक घेवन आमकांच आमची बडाय करतना आमकांच सांगतानी महिमा दिजी सांगतानी आमकां पळयची म्हण घेवन अनेक गजाली हांवें आयिल्ल्या वरात आयकल्ले म्हाका आयकून येयल्ले हांसूंक येयले तुमकां कळीत आसूंक पुरो कित्याक म्हळ्यार हे जाल्लें ट्रिनिटींत आनी त्या वेळार हांव येनासलो पूण तुमी त्या वेळार नासल्यांक तुमकां कळीत आसूंक पुरो अशें जाल्लें खंय तांचे खंय म्हळ्यार अर्घांत तांचे मदें झगडे खंय टॉंट दिवचे खंय एकामेकाक एकल्यान उबे रावन गेले अर्घ दिवचे खंय ते अर्घ दितना आनेकल्याक म्हळ्यार ताजे कोण दुस्मान आहा पळय ताका लक्ती तांची बरी म्हळ्यार अर्घ दितनाच शिकोवन दिल्या बरी तो ताका संबंद जाल्ले आनेकल्याक कोणा ताजे दुस्मानाक संबंद जाल्ले बरी टॉंट दिवन उलोवचे खंय मागीर ताजे अर्घ तो सकला बसला पळय हाणें उबे रावन घेवन आजे विशयान उलोवचे खंय म्हाका आयिल्ल्यार अशें आयकूंक मेळ्ळें अशें परस जातलें म्हणून आनी एक पटी आनी विपरीत जालें खंय एकल्यान उबे रावन घेवन अर्घ दिलें खंय ते पळोवंक घेवन आनेकल्यान एका सदांचे बरी एका पाटी टॉंट दिले खंय ते पळोवंक घेवन पयले पटी अर्घ दिवन बसले पळय परतून उबे परतून अर्घ दिले खंय आतां बी हांव सोडिना म्हणल्यार बरी अशें तशें ते काले झगडे गी म्हळ्यार अर्घ दितना आमी एकामेका तिळसूंचे गी खबर दिवचे गी या तशें करचे गी अशें करचे गी मागीर आनीक विशय हांगासर अशें 4 जाणां भयणी सांगात म्हणटाना अशें उलोवन आसतना भयणी सांगात म्हणटा उलोवचेंच मू अशें उलोवन आसतना कितें जालें गे म्हळ्यार अशें आयकूंक मेळ्ळें म्हाका एक भयण खंय आनीक भयणा विशयी ताणें सांगता आसलें खंय उलयता आसलें की ती भयण सुमार 2-3 हप्ते रेती घेतना कितें खबर म्हणून घेवन ताणें उलयता आसलें की सुमार 1-2 वर्सां पयलींची गजाल त्या वेळार एक भयणी सांगा लागले खंय तूं राव सायबिणी आतां परवा शुक्रार आसा न्हू तित्त येतली तिस येवन सांगतले ती 2 हप्ते कित्याक येवना म्हणून हांगा उबो रावन अर्घ येतना तित्त सांगतले हांव जेजू थंय गेल्ली म्हाका येवंक जावना 2 हप्ते येवंक जावना तित्त सांगतले तुमी कालेक तुमी खंय गेला थंय उलोवंक घेवन तुमी चर्चा करता राव तित्त येवन दी तिस अर्घ येतना सांगतली तित्त कळयतली अशें जावन गेलां देखूनच केदनाय आसा पळय मागणें मनशाच्या देखी खातीर या मनशांनी पळोवचे खातीर जावंक नजो ते सांगतात कपटी पळ म्हणून घेवन जेजू सांगता कपट्या बरी तुमी मागणें करिनाकात मुखार आमी आयकुया सिनगोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावून मागोंक तांकां चड खुशी कित्याक सिनागोगांनी कित्याक रस्त्यांनी कित्याक लोकांच्या खेटी मदें समजता की ना गे आमकां कित्याक लोकां मुखार मागणें आनी हे कोण अशें मागणें करतले कित्याक जेजूक आनी फारीच्या केदनाय लागतले तांकां जेजून तांकां सांगचें कपटेपणाचें खंडन करचें तुमी कसले फोंड म्हणचे कित्याक तांकां केदनाय एकामेका हे जातले हे सगळे अशें त्या वेळा बी जालां आतां बी थोडे कडेन जाता ताजे करून सांगची अशें तुमी करिनाकात म्हणून सांगता पूण कशें मागणें करूंक जाय जेजू सांगता मुखली वळ
पूण तूं मागतना तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार दांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आतां पळया, शुक्रार संदर्भाच्या हांगासर आमी मागण्याक येता, हांगा स्तुती आराधना चलता, आमचो भक्त आमी दाखयता वयमू. आतां बरे संतोश आमी नाचता, गायनां करता, हात उबारता, पुरो आमी करता. आतां म्हणजे सवाल असलोच एक उर्बा, असलेच एक उमेद आमच्या कुडांनी आसा की आमी एकांत मागणें करतना, असलेच उर्बा आसा की, असलो संतोष आसा की, असलेच एक ताण आसा की आमकां एक गरजेचें जेचो एक अर्थ आसा. आमी सक्टा सांगता मेळून मागता बरेंच ते रावूंचें न्ही. सक्टा सांगता मेळटना आमी एकामेका अशें आसतना नाचतना या हात उबारतना आमकां पळोवन घेवन आनेकल्याक उमेद येता वय. आतां ते हांवें डान्स करचे भशेन एक ऑब्जर्वेशन केल्लें, थोड्यांनी आसा पळय गोंय उबो रावन नाचतात, कुशींत आसलो इल्ले अशें डान्स करता म्हणटना मागीर एका येयल्ले उमेद येता, हांवें डान्स करीचें म्हणून. तशें ते व्हडना, तांकां काही प्रॉब्लम ना. पूण कितें सांगचें गे म्हळ्यार असलेच एक उर्बा, असलेच एक ताण, असलेच एक भूक, असलोच एक संतोश आमी कुडांत कोणी ना, थंय कोणी आमकां पळयनात, पूण देव मात्र आमकां पळोवन आसा. पूण तेन्ना बी ही एक उर्बा आमकां आसा गी, असलो संतोश आमकां आसा गी. असले मागणें देवाक जायचें म्हूण सांगता. तूं कुडा भितर कितें वाचलें, कुडा भितर गेल्या वेळार दार दांप, जानाला दांप आनी गुपीत असल्या थंय गुपीत आसा, गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. बापा लागीं माग, गुपीत अशें बापा लागीं तूं माग. हेरांक दाखोवचे खातीर ताणें पळयची, हाणें पळोवची आनी मुखार म्हणे हे पर आमचे थंय बंद जावंक जायचे, त्या देखून हांवें सांगचें. आतां अर्घ दितना केन्नाय बापाक मात्र महिमा जायची. ती महिमा केदींच म्हाका जायची, आनी कोणाक जायची, आनी कोणा विशयांत हेरां विशयांत उल्लेख करून घेवन त्या भावान म्हाका आदार दिले, ताका हांव अशें म्हळ्यार तुका सांगूंक सपरेट वचून सांग, वय बाबा तुवें म्हाका पळय कुमक केलें, वय भयणी तुवें म्हाका कुमक केलें, तुका हांव थँक्स सांगता. ते सांगता आमकां सांगूंक घेवन ताका आमी वयर उबारचें. ती महिमा केदींकूच सुकूंक नजो, बापाक मेळची ह्या पुताक मेळची महिमा मनशांक केदींकच मेळूंक नजो, त्या देखूनच सांगचें. मुखार आमी आयकुया. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. खंडीत प्रतिफळ तुमकां दितलो. पळया, आतां थोडे फावटी म्हाका हांगा अर्घ येतना म्हाका समजता ही घरां मागणें करतात गी नात गे म्हण घेवन. आतां निजाय की घरांत मागणें केलो मनीस आसा तांचे अर्घ आयकतनाच कळटा ही महिमा बापाकच जाती आसा, ही महिमा जेजूकच जाती आसा म्हणून. पण थोड्यांचे कितें गे म्हळ्यार ताजे इल्ले आयकल्ले, हाचे आयकल्ले, मागीर ताजे इल्ले काणी पुरो मिक्स करून काले गी एक अर्घ येतात. घरांत कोण मागणें करता पळय तांचे मागणें करतलो मनीस आसा पळया, तांकां पळयतनाच कळटा, तांचे मागणें पळयतना, तांचे उलोवणें पळयतना, तांची जिणी पळयतनाच कळटा. कित्याक म्हळ्यार बापातल्यान तांकां प्रतिफळ मेळटा. मुखार त्या शिवाय तुमी मागतना अणभवडत्या बरी जायते बडबड नाकात. अणभवडत्या बरी जायते बडबड नाका. हांवें मस्तू मागल्यार देव मस्तू आयकता. म्हळ्यार इंग्लिशान सांगलें रिपिटेड प्रेयर, म्हळ्यार परत्या परत्या तें सांगचें. म्हळ्यार मस्तू मागल्यार देव आयकता. तशें न्ही, मागणें म्हणजे तशें न्ही. मागणें कशें करूंक जायची. मागणें म्हणटना पळय आतां कशें पळय आमच्या कुडींतान एक 3 कितें भाग आसा. आमी भितरले पेकोणी शिकवण्यात आमी आयकलां वय 3 भाग आसात. प्राण, आत्मो आनी कूड वय मनशां थंय एक 3 भाग आसा. ते 3 भाग सांगाता मेळूंक जायचे. पयले म्हजो आत्मोय सांगाता मेळूंक जायचे, म्हजी कूड सांगाता मेळूंक जाय, म्हजें मन सांगाता मेळूंक जायची. जावंक पुरो हांव दिंबेर आसा, हात उबारून दोळे धांपून आसा, लोकांक हांव म्हळ्यार हेरांक दिसता हांव दिंबेर पळोवन मागणें करता आसा. म्हजें मन खंय गी एक थंय हांगा भोवन आसा, तेतून मागणें जाता गी. आनी म्हजें एक भायट केल्ले काले गी एक सदांचे मागणें हांव सांगता आसा, ते एक मागणें गी. पळय म्हजें कूड सांगा एकवटला आसूं पुरो, पूण म्हजें मन खंय गी आसा, म्हजो आत्मो आनी खंय गी आसा. तशें जावंक नजो. केन्नाय कूड, आत्मो आनी प्राण सांगाता मेळूंक गे. देखून तुमी ते मरियाचे स्तुती गायना तुमी आयकलां गी. म्हजो प्राण, म्हजी जीव सरेस्पराची ओडवीक घाता, म्हजो आत्मो म्हज्या तारका थंय संतोशान उरता म्हणून. कशें सांग पळय, म्हजी कूड म्हजी जीव आनी म्हजो आत्मो म्हणून सांगता. म्हजी कूड म्हणून सांगिना, म्हजो जीव सरेस्पराची ओडवी घाता, म्हजो आत्मो सरेस्परा थंय संतोशान उरता म्हणून सांगता. कशें सांगाता मेळ्ळें पळय. तशेंच दावीद राये किर्तनान सांगता, आत्म्या सरेस्पराची स्तुती कर. आत्म्याक सांगता, कुडीन तो मागिना, आत्म्याक सांगता, आत्म्या म्हणजे सरेस्पराची स्तुती कर म्हणून सांगता. हन्नाचे मागणें तुमी आयकलां ह्या पवित्र पुस्तकांत वय देवळान ते मागणें करतना तिच्या दोळ्यांनी दुकां घालतले. कित्याक दुकां घालतले, कित्याक ती काळजांत येते असले मागणें पुरो. तिची कूड मात्र न्ही, म्हळ्यार तिचे काळजांत असले ते आटे विटे या तिच्या आत्म्यांत असलेले आटे विटे तिचे कुडीन दिसून येतले दोळ्या दुका रुपार. म्हळ्यार ते कूड आनी आत्मो आनी प्राण सांगाता मेळ्ळा देखूनच ते दिसून येतले. आनी पाद्राबान ते एक दाखलो केन्नाय दिवचे आसा पळय तो फादर वेल्दुरायेचे विशयांत अशें मागणें करतना ते सक्रामेंतान कांय दिसून येतले, पूण तिच्या आवयच्या तोंडार एक परजळ दिसतले. कित्याक परजळ,
हां ती एकवट आसा एकवट ते एकवटान आसतना ते कूड प्राण आनी आत्म सांगता मेळतना मात न्ही दावीद रे सांगता गुंडा येता हांव सरेस्पर हांव तुका उलो मारता म्हणून गुंडा येता हांव केद नाही काळ जाता गुंडा येता ते उत्तरां येवंक जायची आनी काही आमकां मागणें करूंक आमकां कितेंच ना जाल्यार आमकां पवित्र पुस्तक सांगता स्तुती करा गितां गाया गायन करा बेश्टे बेश्टे म्हणजे सदांचे बरे सदांचे ते लिस्ट घेवन घेवन जेजो म्हाका घर दी म्हाका कार दी म्हाका हे दी बायल दी घोव दी ते शिवाय सदांचे मागणे म्हळ्यार सांगले सांगचे परतें परतें सांगचे म्हाका फर्स्ट क्लास मार्क दी म्हाका बायक दी म्हाका कार दी म्हाका घर दी ओ बायल मिस जाले गी हां बायली दी थोडे बडे उडास वयता न्ही गी परतून मागीर आज काल की मिस जाला न्ही गी ओ बायली सरना न्ही हां बायली दी सदांचे ते रेशन कार्ड म्हणल्यार बरें सांगलें ते सांगचे तेच सांगलें अनुभव तो बरें भडबड नाकात म्हणल्यार सदां केल्लेच मागणें केल्लेच मागणें केल्लेच मागणें देवाक सांगलें तुवें आयकून आयकून देवाक कशें जावंक पुरो न्ही गी ताका बी आयकून आयकून हेजे सदांचे तेस्त न्ही गे म्हूण घेवन तो एक संबंद आसा गी ते हें सांगचे आतां वण्टी लेगी वचून सदांत आमी सांगलो कितें म्हणजे फरक पडटा गी त्या प्रकार तो एक संबंद आसूंक जाय आमच्या जिवितांत कितें घडटा पळय ते देवाक कळीत आसा पूण परतेन आमी कळोवंक जायची या तो एक संबंद आमी दाखोवंक ते जगोवंक जायचे मागण्या वरवीं आमच्या उलोवण्या वरवीं आनी प्राण आत्म आनी कूड सांगता मेळोवंक जायची त्याच प्रकार आपले मागणें करतना केन्नाय आसा आपल्या बापाचें नांव उलो करून मागणें करप आतां जेजूक अशें उलो करता पूण तें सूख म्हूण सांगिना पूण एक मागण्यान ते एक डिसिप्लीन आसा एक शिस्त आसा केन्नाय आसा आपले बापा म्हणून उलो करून मागणें करीची आब्बा बापा म्हणून पळयतात आमकां उलो मारूंक लायता म्हूण सांगता न्ही की बापा म्हणून उलो करा पूण जेच्या नांवान मागा खंयचे मागणे आसा आपल्या जेच्या नांवान जावंक जायचे खंयचे आनी कोणाच्या नांवान जावंक जायना जो ह्या मागण्याच्या अखेरेक हे सर मागणे हांव करता जेच्या नांवान म्हणून आमी सांगूंक जायची आनी मात्र न्ही हे मागणे आसा आपल्या पळयतात म्हणजे सक्तेन बरोवन आमी सांगूंक जायची पळयात त्रियेक दिवस एकवट मेळ्ळो की ना बापाक आमी उलो मारता बापा म्हणून आमी मागणे सुरू करता जेच्या नांवान आमी मागता आनी पळयतात म्हणजे सक्तेन बरोवन पळयतात म्हणजे एकवटान बरोवन आमी मागतना आपले बाप पोत आनी पळयतात आमचें तें दिसून येता की ना हां त्या प्रकार प्राण आत्म आनी कूड कशें एकवटा तशें बाप पोत आनी पळयतात आमचें सांगता एकवटान मागणी करूंक जायची मुखार आमी आयकुया यथेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकतलो म्हूण ते चिंतात तुमी तांचे बरी करिनाकात तांचे बरी करिनाकात कित्याक आपणा लागीं मागचे आदींच खंयचे वस्तूची तुमकां गरज आसा ते तुमचो बाप जाणा बापाक पुरा कळीत आसा हांव पयले फावटी हांगा रेत्री घेतना फर्स्ट डे पयले फावटी रेत्री घेतना पयले न्ही दुसरे दिसा रेत्री घेतना हांगा अर्घ दिवंक अवकाश आसले त्या थोडे भाव उबे रावन घेवन थोडे भयणी उबे रावन अशें मागतले हांव अशें दोळे धांपून आसलो मागीर तांचे मागणे पळोवंक घेवन म्हणजे दुसरे रेतीर हांगासर हांव अशें दोळे तांकां पळोवंक लागलो म्हळ्यार खंय म्हणजे बरोवन हाडला की या अशें बूक पळयतात की म्हणून पळोवंक लागलो म्हाका हांव विस्मीत पावलो न्ही हे कशें मागतात काही पळयनात कांय ना ते आमी तांकां पळयतना आतां व्हडले काही शिकप आसले न्ही बरें कळीत आसले न्ही हे ब्रदर या कितें देवाचे तरी जाणवे चड आसलेले मनशां न्ही मामुली मातशे अशें उबे रावन अशें अर्घ दितात अशें मागणें करतात अशें देवाचे तराचे एकामेकाक ताळ पळयतात हांव विस्मीत पावलो आनी त्याच कडेन जेजू काही मागले जेजू म्हाका अशें मागणें करूंक घेना न्ही की म्हाका मागणें करूंक शिकय म्हणून घेना जेजू की मागले हे आसा पळय हे मागणें करचे आमकां पळयतात मग शिकयता मागणें करूंक आमी तांचे पळोवंक घेवन हांचे पळोवंक घेवन हेरां करता पळोवंक घेवन हेरांचे मागणें पळोवंक घेवन आमी करची गरज ना ते आतां ब्रदरान थोडे फावटी सांगला न्ही ती एक अन्य भाशा विशयांत ते आपल्या हेरांनी करचे पळोवंक घेवन न्ही ते रिपीट करून घेवन म्हाका बी ते देणे आसा म्हणून दाखोवचे थोड्यांनी तशें बी करतले आसात हेरांनी करचे पळोवंक आमी करचे न्ही ते मागणें करून आमकां पळयतात मग तशें घेता म्हाका निजागी कशें मागचें म्हणून म्हाका कळीत नासलें निजागी कळीत नासलें पूण इल्लेशें ल्हानशें मागणें तेन्ना हांवें सुरू केलें कितें की थंय बी मागीर हांव जेजू लेगेशन कशें मनशां लेगीत आमी उलयतात पळय तशेंच उलोवचें नॉर्मली जेजू सांगून की हांव तुमचो इश्ट म्हणून घेवन इश्ट लेगीत उलयल्यार बरें तें उलोवचें हर एक पळय दिंबेर घालून हात मागची गरज ना इश्ट लेगीत उलयल्यार बरें आमी मागणें करया तें आमकां पळयतात मत शिकयता एक खाळान आसतना मागणें करूंक जायची आनी तो एक संबंद आमी जोडूंक जायची ह्या एकवट आमी जोडूंक जायची कपटे सारके आमी मागणें करूंक नजो अनभावते सारके आमी मागणें करूंक नजो बगर गुपीत आसल्या कुडांत गुपीत देवा लेगीत आनी काळजांतोन कूड आत्म आनी प्राण सांगता म्हणून आमी मागणें करूंक जायची मात्र न्ही सुखान आसतना धैर्य सुखान आसतना आमी मागणें करूंक जायची म्हणटा लुकाचो वांजेल अवसर 18 आनी वळ 1 कितें सांगता लूक चॅप्टर 18 वर्स 1 कितें सांगता आमी आयकुया धैर्य सुखय नासता सदांच मागणें करी जाय म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली धैर्य सुखे नासतना मागणें करूंक जायची आतां मागणें कन आमकां आमी भिरांतींत आसाव या आमी कंगाल जालां निराशी जाल्यां आमकां काही वाट दिसना काही कळना कितें करचें म्हणून आनी त्या वेळार मागणें मस्त गरजेची जावन आसा
सडावत भावार्थी लोक सुकून पचस त्याच वेळार संतोषान आसतना हर एकलो मागणे करता खंतीन आसतना निराशी जाल्ल्या वेळार कितें की वायट घडल्या वेळार कितें अवघड जाल्ल्या वेळार आनी त्या वेळार आतां पळय तितले एक ती परिस्थिती बारीक कठीण आसतना आमची धैर्य सुकला आणि त्या वेळार देवाची सांगता धैर्य सुकेन आसतना मागणे करा ते मागणेचो ऐन वेळ तो जावन आसा त्या वेळार आमी धैर्य सुकोवचें न्ही त्या वेळार आमी पाटी पळोवचें न्ही या आमी मागणेचो वेळ बंद करचो न्ही असलेच एक गणित पवित्र पुस्तकान करता दावीदरायक तुम्ही जाणात साऊल ताच्या पाठीक लागलो ताका जीवशे मारचे खातीर 2 पिढे ताका जीवशे मारून पळयता पूण 2 पिढे ताका ताच्यान जायना निमाणे दावीद कितें करता आनी हांगा आसल्यार ह्यो साऊल म्हाका अशें परत्या पाटी परता म्हणून तो देश सोडून घेवन फिलिस्तियाच्या गांवाक तो वता फिलिस्तियाच्या गांवाक वचून घेवन थंयच तो तांचे सांगता बरेकान तो रावता आनी थोड्या तेंपा उपरांत तांकां एक झुजाक वचूंक आसता फिलिस्तियांक आनी ते झूज हांचेच विरोधात आसता आनी तेच नांव काले करता तो सेनाधिपती न्ही आनी एकलो कोण की ताका दावीदरायक लागशिल्लो एकलो ताका तो झुजाक आपोवन व्हरता पूण थंय गेल्या वेळार त्या सेनाधिपतीक कळ्ळी जाता हे हेब्रेव घर हे आमचे केन्नाय सुरतान विरोधी आसले हांकां आमी सांगता घेवचें सारकें न्ही म्हणून दावीदरायक येताना पाटी धाडटात घरा तुवें आमचे सांगता येवचें नाका म्हणून दावीदरायक बरें जायना जाल्यार तो आसूं न्ही म्हणून तो पाटी येता पाटी येयल्या वेळार ताका आनीक व्हडले एक शॉकिंग गजाल ताका पळोवंक मेळटा कित्याक म्हळ्यार थंय आमेलेकिताचे येवन घेवन तांचे दुस्माचे येवन घेवन ताचें घर तांचे कितें आसपदी पुरा तांचो गांव पुरा देसवड करून उजो लावन घेवन तांच्या बायल्या भुरग्यांक आनी तांणी अपहरण करून घेवन तांच्या गांवांक व्हरून आसतात आनी असले संदर्भात कितें जाता ते आमी आयकुया सामुएलाचे पहिले पुस्तक अवसर 30 आनी वळ 1-4 कितें सांगता फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 30 वर्स 1-4 कितें सांगता तिसऱ्या दिसा दावीद आनी ताचे मनीस जिलगलाक पावले त्या भितर आमेलिकितांनी नेगेबाचेर आनी जिकलाचेर दाड घाली तांणी जिकलाचेर आक्रमण करून ताका उजो लायिल्लो आनी स्त्रियांक आनी शहरांत आसलेल्या सगळ्यांक ल्हानांक आनी व्हडांक बंदीक घालून व्हेली तांणी तांचे मदल्या कोणाकच जीवशी मारूंक ना बगार ते तांकां व्हरून गेले आनी आपले वाटेक लागले दावीद आनी ताचे मनीस शहराक पावले तेन्ना ते लासून गेल्ले आनी तांच्या बायलांक पुतांक आनी दुवांक बंदीक घालून व्हेल्ली ते पळयले दावीद आनी ताचे सोवे आसले मनीस बोब मारून इतले रडले की आनीक रडोंक तांकां सकत ना जाली आनी रडून तांकां सकतच ना जाली म्हूण सांगता देवाचे म्हळ्यार इतले रडले की रण तांचे दुख आसा ती खाली जावन गेले तांकां इतले ताणें देदेस्पर जावन जाले कंगाल जावन गेले आनी तांकां त्राणच ना जालें रडोंक त्राणच ना आनी कित्याक म्हण रडचे इतले पर्यंत ताणें सलवून गेले म्हूण सांगता पळय एक परिस्थिती कशी जाली म्हणून चिंतून पळया ताच्या बायल्या भुरग्यांक कोणी अपहरण करून गेलात घराक उजो लायला इशीन फिलिस्तिनी हात सोडलात आनी उजो येवचें नाका म्हूण सांगला मात न्ही तांचो सोवे वळ्यांत ते लोक एकठांय जावन घेवन दावीदरायक फातरूंक जीवशे मारूंक ताणें योजना घालतात आमी आयकूंक सोवी वळ दावीद आतां व्हड संकटान सांपडलो कित्याक लोक ताका फातरोंचे विशीं उलयतालो फातरोंचे विशीं जीव वेचो संदर्भ येयला पूण दावीद कितें करता आमी मुखार आयकुया लोकां मदलो हर एकलो आपापल्या पुतां आनी दुवांची चिंता करून मनांत कळवळतालो पूण दावीदान सर्वेस्पर आपल्या देवातावन धैर्य घेतलें सर्वेस्पर आपल्या देवातान ताणें धैर्य घेतलें म्हणून सांगता पळय धैर्य सुखान आसतना आमी मागणे करीचे मनशाक एक बरो दाखलो तो जावन आसा पळय कसली एक परिस्थिती पळया ताजे मोगाचे म्हणल्यार ताजे दुस्मान जाल्यात ताजे बायल भुरग्यांक अपहरण करून गेला ताजे म्हणजे कांयच ना मुखार आमकां ते वाचल्यार आमकां कळटा जाल्यार देव ताका पुराय पाटी मेळटा पूण पळय दावीद त्या घडये पळय त्या घडये तो मनशां सांगता कितें म्हणे सारकें करूंक या पाटी धांवूंक या लिपोवन बसूंक या कितें म्हणे जीवघात करूंक खंयचे कितें वचना ताका सर्वेस्पर असो आदार आसा म्हूण ताका कळीत आसता तो देवा कडेन विचारता आमी झुजाक वेचे गी म्हूण घेवन देवाच्या नांवान तो धैर्य मागता त्या घडये पळय तो ऐन वेळ तो जावन आसा असले कठीण परिस्थिती येताना आमी पाटी सरची न्ही त्या वेळार आमी तो मागणे करूंक जायना वय मागणे करूंकच जाय थंय सांगलें न्ही की आमची दुखाच पावता थंय पडे देवाक आमच्या मागण्याची गरजच ना आमी आयकलां न्ही की कशें कितें मागचें आमकां कळत ना त्या वेळार पळयता आमच्या हास्का सुस्कारान देवाक विनंती करता म्हण आयकूंक ना तो पळयता आमच्या पासून तो विनंती करता देवाक थंय पडे मागण्याची गरजच ना तुजी दुखां पळोवन घेवन तुजी खंत पळोवन घेवन या तुजे काळजाचे धडधडे पळोवन घेवन तो देवाक पुरो कळटा ताच्या मुखार वचून बसला रे पुरो मागीर तुमी जेजू म्हूण सांगला रे या बापा म्हूण सांगला रे पुरो ते मागणे कितें म्हूण देव ते समजूंक येता
आनी त्या वेळार धैर्य सुकें नजो त्या वेळार देवातान फुरफूर नजो या पाटी सर नजो हांगा पळय दावीद राय देवा कितें म्हण दुरसालो गी कितें म्हणे फुरफुरलो गी तूं आसा गी कितें ये काल ते तूं देव आसा गी अशें ताका दुबाव येयले गी खंयच्या सांगता तो आनी आसा तो दुस्मानाच्या गांवांत ताचे गांवांत ते नात ताचे सांगात आसले पुरा सक्कडी देवाचे एकोडान आसले न्ही तांचे मदें का तो संगीन तो देवाले की धैर्य मागता देवाक तो इसाता आनी मुखार तो झुजाक येता आनी कितें आनी होगडेले पळय ते पुरा तो पाटी येता खंयचे ताका हे कितें म्हणटा नश्ट जायना पुरा ताका पाटी मेळटा असले कठीण परिस्थितींनी आमी मागणी करूंक जायची धैर्य सुखान आसतना आमी मागणी करूंक जायची म्हण सांगता देवाचें तर आनी कोण मागण्यांत आसा पळय ताका सुरवात सांगलें न्ही की मागण्यार आसलो मनशाक पळयतना कळटा मागण्यांत असलो मनीस आसा पळय केदने झगडे करूंक वचना आनी झगडे करतलो केदने आसता मागणें करिना मागणें करतलो केदींग आसता झगडे करिना या झुजाक वचना या मारामारी करिना आनी कोण मारामारी करता झगडे करता या फायटींग करता तांणी मागण्यार नात एका एक बरो एक दाखलो जावन आसा मोइजेच्या काळात जाल्ले एक्झोडस चॅप्टर 17 वर्स 11 निर्गमनाचो बूक अवसर 17 आनी वळो 11 कितें सांगता आमी आयकुया एक्झोडस चॅप्टर 17 वर्स 11 कितें सांगता आमी आयकुया मोइजे आपले हात उबारून आसतना इस्रायल परजा जिखतली मोइजे आपले हात उबारून आसतना इस्रायल परजा जिखतले 6 जाणांक हाचो अर्थ कळीत ना वयमू हात कित्याक उबारचे म्हण घेवन हाचो अर्थ एक अर्थ आसा वयमू म्हळ्यार म्हजे वरी कांय जायना पुरा तुजे वरी जाता म्हण घेवन हात उबरचे अर्थय जावन आसा सरेंडर जातना आमी हात उबारनात गी कळ्ळें म्हणजे आमी कोणाक म्हणजे सरेंडर जातना आमकां आनी कांय करना आमी हात उबारतात न्ही त्या प्रकार म्हळ्यार मोइजांका हात उबारून घेवन देवा कडेन तो मागणें करना आसा पळया तो मोइजा मागणें करना आसा पूण तो झुजांत आसा गी पूण कोण झूज करना आसा तो या मारामारी करना ते मागणें करतात गी पळय त्या खातीर एक द्रश्टांत ते जावन आसा आनी पळया मोइजेच्या मागण्या वरी ताजे थंयसर प्रतिफळ दिसून येता आसा केदाळा पर्यंत मोइजे हात उबारून आसा तेदाळा पर्यंत हांगा इस्रायल जिखून आसा आनी केदाळा पर्यंत ताजे हात गळ्ळे म्हणून तो इल्ले सकयल करता थंय विरोधी दुस्मन जिखून आसा हाचे अर्थ कितें म्हळ्यार जेन्ना आमच्या जिवितांत आमचो दुस्मन जैत व्हरता हे आमकां नश्ट केलो आमचें जैत वता हाचे अर्थ कितें आमचे मागणेचें जिवीत उणें उणें जालां म्हणून अर्थ जावन आसा आमी मागणेंत आमी शेळयल्या जावंक पुरो या आमी पाटी गेला जावंक पुरो त्या देखून दुस्मन आज धैर्यादीक जाला या आमचे तो जैत व्हरते आसा हांगा आसा तेच जाते आसा मोइजे आपले हात गळयतना दुस्मन जिखतात आनी मोइजे आपले हात उबारतना हांगा इस्रायल परजा जिखून आसा देखून आसा केदना आमी मागण्यार आसा आमी झुजांत आसा आनी जैते म्हण जाता आनी केदना मागण्यार आसलो मनीस झुजाक वचना या एका फायटींग करूंक मारामारी करूंक वचना ते समजून घेवंक जायचे आनी केदाळा पर्यंत आमी मागण्यार आसा पळय आमचे दुस्मान आमचे जैत व्हरूंक कितें जायना असले थोडे आमी गणित आमी आयकुया रायाचे दुसरे पुस्तक अवसर 19 आनी वळ 14 आनी 15 पर्यंत कितें आमी आयकुया रायाचे दुसरे पुस्तक अवसर 19 आनी वळ 14 आनी 15 पर्यंत हेजेकियान दुतांच्या हातांतले पत्र घेवन तें वाचलें उपरांत तो सर्वेस्पराच्या मंदिराक गेलो आनी तें पत्र ताचे मुखार विस्तारून दवरून ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रार्थना केलें पळय हांगासरी हेजेकियाच्या जिवनांत कसली एक कठीण परिस्थिती येयला कित्याक असिरियाचो राय ताचेर धाड घालूंक येयला मात्र न्हय ती एक जुदा म्हणजे एक ल्हानशी कुळी जावन आसा आनी त्या कुशीन इस्रायल परजांक येदरच ताणें बंदिवान करनी जाला जायत्या राष्ट्रांच्या रायांक ताणें जिवशी मारला तांच्या देवांक ताणें नाश केला हे सगळे तो कर्ण आतां हेजेकियाच्या म्हळ्यार जुदाच्या त्या देशाक या रायाक बंदिवान करूंक या जिवशी मारूंक तो येयला आनी असले एक कठीण परिस्थितींत हेजेकिया वचून मागणें करता आनी मागणें देव ताचें आयकता कित्याक म्हळ्यार हेजेकिया एक देवाक मानवल्लो मनीस या नित्यवन मनीस जावन आसा ते बी आमी आयकुया 2 किंग चॅप्टर 18 वर्स 3 कितें सांगता रायाचे दुसरे पुस्तक अवसर 18 आनी वळ 3 कितें सांगता आमी आयकुया ताणें आपल्या बापय दाविदा परी सर्वेस्पराक मानवता तें केलें हय आपल्या बापाय दाविदा बरी सर्वेस्पराक तो मानवून जेलो हेजेकिया आतां पळया त्याच काळार हेजेकियाच्याच काळार ते असिरियाच्या रायान इस्रायल परजेक बंदिवानाक व्हेल्ले या गुलामपणाक व्हेल्ले इस्रायलच्या त्या हांकां कोळयांक न्ही पुरा पूण जुदाचे कांय करूंक कितें जावना कित्याक म्हळ्यार हेजेकिया देवाक मानवल्लो तांणी इस्रायल परजा मानूंक ना तातूंत आमी जाल्यार आयकुया 18 11वी वळ आमी आयकुया कित्याक अशें घडलें म्हणून तातूंत सांगता 11 आनी 12 आमी आयकुया असिरियाच्या रायान इस्रायलितांक बंदिवाना करून असिरियाक व्हेलीं आनी तांकां
गोजनातल्यो होबोर न्हंयच्या देगेच्या हाला शहरांत आनी मिदियनाच्या शहरांनी वस्ती करूंक दिलें. हें घडलें कित्याक तांणी सर्वेस्परा आपल्या देवाचें उतार आयकूंक ना. सर्वेस्पराचें उतार तांणी आयकूंक ना. सर्वेस्परा तांणी सांडले देखून तांकां देवान तांकां राखूंक ना, तांकां दुस्माच्या हातान पळोवंक दिलें. पूण हेजें कितें तशें न्ही. तो देवाक मानवून चल्लो, आपल्या बापाय दाविदा सारको तो जालो आनी देवाक तो मेसवलो देखून जेन्ना तो प्रार्थना करता पळय देव कशें ताचे मागणें आयकता आनी पळय ताका झुजाक वयची गरजच पडना. एक देवदूत येवन घेवन त्या असिरियाच्या त्या शिबिरांत 1,50,000 कितलेगी सैनिकांक तो एक रातीन जीव शिमान सोडटा. हांकां झुजाक देवचे सयती गरज पडना. आनी तो मागतना बी कशें मागता आमी तेजे मागणें इल्ले आमी आयकुया. ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रार्थना केलें. सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा, तूं केरुबांचेर बसून आसाय. संवसाराच्या सगळ्या राज्यांचो तूं एकलो मात्र देव. आकाश आनी पृथ्वी तुवें रचल्याय. सर्वेस्परा तुजे कान दिवन आयक, तुजे दोळे उगडून पळय. जिव्या देवाचे केबडायो करूंक सेन्नाकेरीबान दुतांक धाडून सांगलेली उतरां आयक. ताणें जिव्य देव केवळ हेजे केसो मात्र न्ही, झुजाचो मात्र न्ही, तांच्या देवाचो बी तो खेबडोय करता. एक कडेन सांगता तुमी आनीकय सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरून रावलात गी. आमी पळोवंक आमी हेरांच्या हेर राष्ट्रांच्या देवांक आमी देसवड केल्ले, तांकां नाश केल्ले, या तांकां आमी जीवशे मारता तांचो देव तांच्या कुमकेक येयलो गी, या तुमचेच भावा इस्रायलचो देव तांच्या कुमकेक येयलो गी. ताका कळीत ना कित्याक इस्रायलच्या लोकांक देवान सांडलो म्हणून ताका कळीत ना. तो सांगता तुमचो देव एकच न्हय गी, तो देव तांकां बचाव करूंक शकलो गी. आतां तुजो देव तुका बचाव करूंक शकता गी. तो पळय देवाकच तो चॅलेंज करता पळय. आनी केन्ना पळय तो देवाक चॅलेंज करता, या देवाच्या मनशाक तो चॅलेंज करता पळय. ते झूज मागीर ते आमचे झूज जायना, ते मागीर देवाचें झूज जाता. देवच ते पळोवंक घेता. आनी मुखार सांगता 17वी वळतान आमी आयकुया. 17वी वळतान कितें सांगता. खरें सर्वेस्परा असिरियाच्या रायांनी राष्ट्रांचो आनी तांच्या देशांचो नाश केला. वय ताणें नाश केला. वय कित्याक नाश केला मुखार सांगता. तांच्या देवांक उज्यांत उडयल्यात. तांणी तांचो नाश केलो. कित्याक ते देव न्हय. ते देव न्हय, ते फातर, ते रुखड, ते आनी कितें मूर्ती आनी ते कितें पिंतूर, ते परत देव न्हय, ते मनशांनी घडलेलो. ताणें नाश केला. वय कित्याक ते देव न्हय. पूण तूं देव न्हय गी विचारता. तूं सर्वेस्पर देव न्हय गी. तुका नाश करून तांच्यान जाता गी. कशें तो मागता पळया. मुखार आमी आयकुया. बगार मनशाच्या हातांनी केल्ल्यो रुखाड्याच्यो आनी पात्रांच्यो कृत्यो देखून सर्वेस्परा आमच्या देवा, या मनशाच्या हातांतले आमकां निवार. आनी अशें संवसाराची सगळी राष्ट्रां तूं सर्वेस्पर एकलो मात्र देव म्हूण वळखून घेव. तूं एकलो मात्र देव म्हूण ताणें वळखून घेवन दी. तुमकां कळीत आसा गे इस्रायलांत केन्नाय झूज जातना पोरण्या सोल्ल्यांत ते विरोधी येवन घेवन या दुस्मन येवन घेवन पयले देसवड करची तांची मंदिरां, या सोल्लेपेट मंदिराक पयले देसवड करून ताणें येवचें आसलें. कित्याक म्हळ्यार तांकां कळीत आसा थंयसर वचून घेवन मागणें केल्यार देव तांच्या आदाराक येता म्हूण घेवन देखूनच. आनी देवान जायते पडे तांची ताची महिमा ताणें हेरांक दाखयला. केन्ना पळय ताणें जेरिकोचो पागो ताणें कोसलूंक वतात, या जेरिकोच्या विरोध ताणें झुजूंक वतात, तेन्ना ते लोक आसा पळय जेरिकोचो निवासी आसा पळय तांकां पळोवन थरथरोन आसले म्हणून सांगता. ते राहाय म्हणले ते एक स्त्री. तुमची भिरांत तांकां येदोळस येवन जाला. कित्याक म्हळ्यार सर्वेस्परा वरी तांच्या लोकांची भिरांत तांकां दिसते आसली. केन्ना आमी देवाच्या एकवटान आसा पळय देव आसा पळय तांच्या विरोधाचें काजून पळय एक नंबराचें भिरांत तो घालता. ह्या म्हज्या भुरग्यांक ताणें आपटूंक वचनाचो, ह्या म्हज्या भुरग्यांच्या तंट्याक ताणें वचनाचो म्हणून त्या प्रकार. पूण हे सगळें केदार जाता केन्ना आमी देवाक मानून चलता, देवाक आमी मेसून चलता आनी आमी मागण्यांत आसा जाल्यार मात जाता. आनी सुरवें सांगलें तें मंदीर ताणें कोसलूंक घालतलें. कित्याक ताणें कोसलूंक घालतलें म्हळ्यार तेणें केन्ना देवान पयस जातलें. कित्याक म्हळ्यार देवान हाचे आदीं सांगलें आसा त्या मंदिराचें उक्तावण जाल्ले दिसा सांगलें आसा सालमोराय. कित्याक देवाक पसंद जातलें की आपणा खातीर एक मंदीर बांदीची, आपणाक एक निवास दिवची म्हणून ही एक आशा एक दाविदाक आसली. आनी दाविदा वरी देवान करून दिवंक ना, बदलाक सालमा वरी ते केले. पूण सालमांव की देव सांगता जर तुमी म्हाका मानून चलनात, म्हाका विश्वासी रावनात जाल्यार ते तुमचे दुस्मान येतले, तुमचे मन ताणें दाट घालतले आनी हांव कांयच करचो ना म्हणून देवान तांकां पयले सकळे ती केल्ली. देखूनच ते जावन आसा. आनी जर तर आमी देवाक विश्वासी रावनात जाल्यार तो मंदिरा तो नाश जावंक कसो दिता. आनी आतां आयल्यार आमकां आयकूंक मेळ्ळें न्ही की भायल्या गांवांत जायते पळय इगर्जी कित्याक बंद पडला. खंयसर देवाक महिमा जायना पळय ते खंयसरी ते देव राखना भाव भयणी. तसले इगर्जी जावन दी कोपेला जावन दी खंयचे देव राखना. आनी आमच्या देशांत ते चड दीस वेसना पळय अंगई अशें तर जातालें पळय.
काही नातल्यार ती अनबॉर्थ येवन बीन देसवळ करून येतले हांगा कशें इस्रायल प्रजेच्या विरोधीन येवन करतले आपल्या तशें कित्याक म्हळ्यार खंयसर देवाची महिमा जायना आपल्या देव थंयसर तो ते वस्ती करिना आनी ते तसले एक संदर्भ राखूंक की राखना कसले परा घडीत परा आमच्या दोळ्या मुखार आसा कितले परा जावन गेले आनी हांव थोडे पडे तुमी आतां आमी हांगा गांवांत आसा देखून आमकां कांय कळ्ळें जायना आमी एक बरें एक ल्हानशें इगर्जीक आमी वेता थंय इल्ले म्हणे भक्त आसा इल्ले म्हणे एक देवबिरांत आसा पूण शारांत तुमी गेल्यार आनी थोड्या परा इगर्जीक हांव पयले गेल्लो आसा त्या जाल्यार सुमार वर्सां पयले इगर्जेचे भितर लोक कोणी आसा भायर चड आसात सक्कट सरा एक मुक्काल पर्संट लोक भायरच आसात आनी तांणी येवनचे आसा तांच्या इश्टांक मेळोंक या बॉयफ्रेंडाक मेळोंक गर्लफ्रेंडाक मेळोंक या तांचे कितें म्हळ्यार उलोवणें उलोवंक तांचे बिझनेस टॉक करूंक तितलेंच हांगा भितर मीस चालू आसा भायर तांचे उलोवणें चालू आसा मागीर ते ओस कास बेडताना सक्टांचे कसलो एक आत्मो येता म्हाका कळना सक्कट येवन कितें एक भक्ती म्हणे दोळे धांपून उबे रावन आसतात बा खाल एक ओस कास बेडताना एक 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 भिरांत एक तरेची भक्त तांकां दिसून येता मागीर एक कुंभार घेतात जालें तितलेंच तांचें मीस आनी सगळो दीस कितें शर्म कितें वासप कोण येयले कोण गेले कांयच तांकां याचा कोण म्हणून थोड्यांक कळीत आसना तशें त्या प्रकार आनीक इगर्जीक हांव वेतालो इगर्जेच्या दारांच्या भायरच सांत हर एक दीस हांगा खंय म्हणे फेस्ता परवेक मात्र सांत जाता न्ही ते एक इगर्ज आसा भायर गेल्यार हांगाचे परत दारां म्हणे बंद आसा थंय उक्ती आसताली आनी भायर गेल्यार भायलो आवज परत भितर ते बॉम्ब मारले ताणें सेल केले परत भितर आयकत ते आसा तांणी परत केल्यार ते सोडती घाल्ले आनी कितें परत आसता न्ही तांचे बंपर ड्रॉ आनी लकी ड्रॉ ते परत भितर आयकत ते आसा आनी लोकांक की हांगा येयले शर्म बेजार जाल्यार भायर एक सांत्यान भोंवन बतून अशें त्या प्रमाणे आनी देव तसले परा मंदीर जावन तसले परा सांगतीक तो केदिंगस तो रावेना ते देसवड जावंकूच दिता हांगासर आमी आयकले कितें हेजेक तो मागता आनी केन्ना देव तेज्या आदाराक येता आनी तेजे दुस्मानां कशें निवारता म्हणून मात्र न्ही नित्यवंताचे मागणे एक बळादेक जावन आसा म्हूण सांगता किर्तनाचो बूक हांव 30:4 आनी वर्स 17 कितें सांगता साम चॅप्टर 34 वर्स 17 कितें सांगता आमी आयकुया नितीवोन मनशां उलो मारतात सर्वेस्पोर तांचे आयकता सर्वेस्पोर तांचे आयकता कित्याक नितीवन मनशाचे मागणे देव आयकता म्हणून सांगता हेजे की हांगा नितीवन जावन आसलो देवाक तो मानवलो देखून ताचे मागणे ताणें आयकले मात्र न्ही आनीक घडीत आमी आयकुया रायचे दुसरें पुस्तक अवसर 4 आनी वोल्ड 30 आनी 2 तो 30 आनी 3 पर्यंत 2 किंग चॅप्टर 4 वर्स 32 to 33 आमी आयकुया एलिशा घरांत आयलो तेन्ना मेल्लो भुरगो ताचे कटीर दवरलो ताणें देखलो तो भितर सरलो आनी आपणा आनी भुरग्यां फाटल्यान दार दांपोवन ताणें सर्वेस्परा कडेन मागलें सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें उपरांत तो काटीर सोडून भुरग्याचेर आड पडलो ताणें आपलें तोंड ताच्या तोंडाचेर आपले दोळे ताच्या दोळ्याचेर आनी आपले हात ताच्या हाताचेर दवरले एलिशा भुरग्याचेर आड पडलो आसता भुरग्याचे कुडीक ऊब आयली मागीर तो भुरगो जिवंत जाता पूण हाचे पयले ते ताचो एकलो सेवक आसता घेजी म्हूण घेवन तातूंत 30 आनी 1 आमी आयकुया तो बी त्या भुरग्याक बरो करूंक येता पूण कांयच जायना म्हणटा 30 आनी 1 कितें सांगता गेहाजी फुडें गेल्लो आनी ताणें भुरग्याचेर बेतकाटी दवरली पूण जावं कांय आवाज जावं कांय जिवाचे लक्षण भुरग्या थंय नातलें कांय नातलें कित्याक कांय नातलें तो एक नितीवन जावन आसलो गी देवाक विश्वासी गी तुमी आयकला की तो नामान म्हणलो कोडकार आयिल्ल्या टायमार तो ताका मस्त काणीको घेवन येता एलिशाक पूण एलिशा सांगता म्हाका कांयच काणीक नाका म्हणटा तो पाटी वयता पाटी गेल्या उपरांत घेजी एलिशा कळीत नासतना लिपू वयता मागीर एलिशाच्या नांवानच थोडे काणीको तो घेवन येता मागीर ताका कोड लागता तुमकां कळीत आसा वैमू तो पयशांच्या फाटल्यान नासलो एलिशा देवाच्या फाटल्यान नासलो तो देवाक विश्वासी रावलो पूण तो दुडवाक विश्वासी रावलो देखून ताणें कितें मागणें केल्यार देव आयकनातलो कितें बेतकाडी धरल्यार कांयच जायनातलें पूण एलिशान जेन्ना मागणें केलें तो भुरगो जिवंत जालो म्हूण सांगता एक तरेचो अभिषेक थंय आसलो कित्याक नितीवंताचे मागणें भोव मोलादीक जावन आसा देव ते आयकता म्हूण सांगता मात्र न्ही आनी कडेन आमी आयकुया आमी आसतना आसतना आमी मागणें करची म्हूण सांगता जाकोबाचें पत्र अवसर 5 आनी वोळ 13 कितें सांगता जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 13 कितें सांगता आमी आयकुया जाकोबाचें पत्र अवसर 5 आनी वोळ 13 कितें सांगता तुमचे मदें कोणी अडचणेंत आसा
ताणें मागणें करी जाय. जर तर तुमी अडचणींत आसात मागणें करूंक जायची. त्यावेळा आमी आयकलें धैर्य सुखेन आसतना मागणें करूंक जायची. कितें म्हणजे अडचणींत आसतना आमी मागणें करूंक जायची म्हणून सांगता. कितेंय आसा जाल्यार आमी ते मागण्या वरवीं आमी ते जोड घेवंक जाता म्हणून सांगता. असलेच एक घडीत परमेश्वरांत करता जेहोशाफाट म्हणलो एक राय आसता, देव पर्यंत असो एक मनीस आसता. ताजे विरुद्ध 3 कितें राष्ट्र ताका वेडो घालूंक या ताका नाश करूंक म्हणून येता. आनी त्या जाल्यार कितें जाता तो पळया देवा कशें उलो मारता ते आमी इल्लें आयकुया. इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवसर 20 आनी वळ 3 कितें सांगता. 2 Chronicles chapter 20 verse 3 कितें सांगता आमी आयकुया. जेहोशाफाटाक भिरांत दिसली. जेहोशाफाटाक भिरांत दिसली आनी ताणें सर्वेस्परा लागीं सलाह विचारूंक निर्णय केलो. पळय हांगा तो भियेला टायमार सरस्पराच्या पांयां जळा तो वेता. खंयच्या मनशा फाटल्यान तो वचना या कोणाक सोदून घेवन तो वचना. बदलाक सट्टांक तो एकटेकान घेवन मागणें करता. हाचे पयले दावीद राय विशयांत आमी आयकले तोय धैर्य सुकल्या वेळार ताका तो अडचणेंत पडल्या वेळार या संकश्टांत पडल्या वेळार तो बी तो धांवून वचना या पळोवन वचना. बदलाक तो बी देवा तो आदर मागता. हांगासर तशेंच जेहोशाफाटी तो अडचणेंत आसतना देवा लागीं तो आदर मागता. आनी देवा लागीं आदर मागतना कितें जाता तंतूनच 15-17 पर्यंत आमी आयकुया. 15 to 17 आयकुया. ताणें म्हळें तुमी सोमेस्त जुदाच्या लोकांनो, जेरुसलेमाच्या निवास्यांनो, आनी तूं जेहोशाफाट राया चीत दिवन आयक. सर्वेस्पोर तुमकां अशें सांगता. सर्वेस्पोर तुमकां अशें सांगता म्हळ्यार हांगा कितें जालें की म्हळ्यार तेणें मागणेचो प्रतिफळ जावंक घेना. सरस्पराचो एक आत्मो एक तरणाट्याचेर देंवता आनी तो तरणाटो प्रवाद करूंक लागता आनी देवाचें उतर तो उलयता. कितें उलयता तें आमी आयकुया. हो विशाल जम पळोवन भियेनाकात वा धैर्य सांडिनाकात. कित्याक हे झूज तुमचें न्हय. हे झूज तुमचें न्हय. आतां तुमी मागणें केला न्हय की तुमचें झुजूच न्हय. बगार देवाचें. बगार देवाचें. चरितेचो धनी कोण देव वैम. आतां हे झूज देवाचें जावन गेला. मुखार आयकुया. फाल्यां तांचे कडेन झुजोंक भायर सरा. पूण तुमी झुजोंक भायर सरा. ते जिजाची गटी सोडून वयर येतले ते तुमी पळयतल्यात. आनी येवनची बी तुमी पळयतात. पळय कशें देव कशें सांगता पळय. तुमचो दुस्मान येवचो तुमी पळयतल्यात. दुस्मानाक वेडो घालची तुमी पळयतल्यात. या जावंक पुरो दुस्मान न्हय जावंक पुरो पूण पिडा येवची तुमी पळयतल्यात. मारेका पिडा येवची बी तुमी पळयतल्यात. देव आसा पळय ताचे आमचे दुस्मान तो केन्ना लिपयना. अशें केन्ना जायना की कोणी आमचो दुस्मान आसा देव तांकां लिपयता तांकां पळोवन तोंड सद्या पळोवंक तो आमकां दिना. तशें जायना. थंय पळय देव आसा पळय आमचो दुस्मान कोण म्हणून दाखयता या ती पिडा कितें म्हणून दाखयता या ते एक परिस्थिती कसली म्हणून तो देव दाखयता. कित्याक दाखयता गे म्हळ्यार पयले ते दुस्मानचें बळ पळय. ते दुस्मानचें सकत पळय. ते दुस्मान कितले एक मारेकार जावन आसा ते बी पळय. थंय पळय आमकां रिपोर्ट येना की ओ एक मारेकार पिडा येयला कॅन्सर येयला. आमकां मेळटा की मेळना. हातांत रिपोर्ट आसता वैमू. कित्याक रिपोर्ट आसता पळय तुका एक मारेकार पिडा येयला. पूण त्या कितले मारेकार पिडा येवन दी कितले एक बळवंत तो एक दुस्मान आसूं दी ते सर्व चड श्रेश्ठ हांव म्हूण दाखोवचे खातीरच देव केदिंगच आमचे दुस्मान तो आमच्या दोळ्या मुखार तो लिपयना. तो तांचे सकत कितें तांचे बळ कितें तांचे कितें पदवी आसा तांचे कितें दोरवाचें सकत आसा या आनी कितें कितें कसली पिडा आसा ते पुरो देव आमकां दाखयता. पळय ते कितले कठीण आसा म्हणून पळय. पूण ताजे परस चड हांव कितले बळ आसा म्हण हे बी पळोवचे खातीरच देखून आसा पळय देवान इस्रायल प्रजांक तांबड्या दर्यांतल्यान उतरनासतना आनी दुसऱ्या जाग्यार ताणें आपूण व्हरयत आसले. तांकां कांय त्रास जायनाशे कांय तांचे कांय प्रॉब्लम जायनाशे या फारोवर परतून तांकां धांवूंक येनाशे सुकारे म्हणून धांवून घेवन वशेत आसले. पूण जाय म्हण ताणें तांबड्या दर्यांतल्यान तांकां उतरूंक तांकां दिले. कित्याक म्हळ्यार ती परिस्थिती दाखोवच्या खातीर. पळय मुखार तांबडो दर्यो आसा कितले एक भिरांकळ जावन आसा. तुमचे तें उतरूंकय जायना. फाटल्यान तुजो दुस्मान पडला फारोवर आय पडला तो बी आनीक भिरांकळ. तुमकां तिशीनी ना इशी न्हय. पूण ह्या पुरा कठीण परिस्थितीन सयती तुमी भिवोवचे गरज ना. कित्याक त्या परिस्थितींत भायर काडूंक हांव सकता म्हूण दाखोवचे खातीरच तो दुस्मानाक केदिंकच आमचे ताणें लिपयना. तो दाखयतात. तेणें येवनचे तुमी पळयतल्यात म्हूण सांगता. मुखार आमी आयकुया. आनी तुमी जेरुयेलाच्या अरण्या मुखले फालक्याच्या अंतपरार तांचेर दाड घाला. तांचेर तुमी दाड घाला. तुमकां कितें करूंक जाय तें पुरो तुमी करा. आतां पिडा येयला म्हणजे घरांत बसचें न्हय. कितें स्कॅनिंग करूंक आसा कितें वखद करूंक आसा तुमचें कितें ल्हानशें कामां करूंक आसा तें तुमी करचें करा. पूण जाल्यार मुखार सांगता पूण तुमी झुजोंक जाय म्हूण ना. तुमी वचून तुमच्या जाग्यार रावा आनी सर्वेस्पोर तुमकां जुदाक आनी जेरुसलेमाक कशें निवारतलो म्हूण पळया. आनी पळया झुजचें तुमी न्ही
पूण तुमी कितें काम करूं सांगता पुरा करा पूण झूज सरस परता देवान येतले आनी जैत तुमकां मेळटलें म्हणून ब्रदर एंड्रू केन्ना सांगता न्ही की बॅटल बिलोंग्स टू लॉर्ड न्ही की बॅटल बिलोंग्स टू गॉड विक्टरी बिलोंग्स टू अज म्हणून सांगता वय म्हळ्यार झूज देवाचे जैत मुजे म्हणल्यार बरी देखूनच हर एक खंयची झूज आसा जाल्यार कोण दुस्मन आसा जाल्यार देव तांचे तान आमकां लिपयना बगर तो दाखयता तांचे बोळे दाखयता ताजे उपरांत ताजे बोळ दाखयता हांव कितलो सत्यवंत हांव कितलो बळवंत कित्याक परत्यान तुमी तसली परिस्थिती येताना या तसली कठीण परिस्थिती येताना तुमी परतून धैर्य सांडिना जो म्हणल्या खातीरच मात्र न्ही मागण्या वरी आनी कितें येता सरस्वराची मोहन साहित्य बदलूंक शकता म्हणटा देवाचे उतर निर्गमनाचे बूक अवसर 32 आनी वळ 11 ते 14 पर्यंत तातूंत 11 मागीर 14 मात्र आमी आयकुया एक्झोडस चॅप्टर 32 पहिले 11 आयकुया मागीर 14 आमी आयकुया एक्झोडस निर्गमनाचो बूक अवसर 32 32 वर्स 11 and then 14 मोइजेन सर्वेस्परा आपल्या देवा लागीं प्रार्थून म्हळें सर्वेस्परा तुजे व्हड सक्तेन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडलेले ते परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटासो करताय कित्याक पेटासो करताय हांगासर मोइजे आपल्याने सर्वेस्पराच्या त्या परजे पासून तो विनंती करती आसा कित्याक म्हळ्यार ताणें एक पाता केला भांगराचे वांसरू करून घेवन ताणें पाता केला आनी देव तांकां नाश करचेर आसा पूण पळया नित्यवंत जाल्लो मोइजे खालतो जाल्लो मोइजे कशें मागता पळया आनी आपल्या त्या इस्रायल लोकां पासून तो मागणें करतना देवाचें मौन बदलालें म्हणून सांगता तातूंत 14 आमी देखून सर्वेस्परान आपलें मौन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती ख्यास्त धाडली ना धाडूंक येवजिल्ली ती ख्यास्त धाडूंक ना म्हणून सांगता मागण्या वरी सर्वेस्पराचें मौन साहित्य बदलूंक शकता असलेच घडीत आमी निनेवे शारांत तेमी आयकता वयमू ताणें उपास करतात गोणे वस्तू न्हेसतात आनी आपणाचे खोटे कितें म्हणटात खोटे कामां ते सांडटात आनी असले प्रतिक्रिया पळयतना देव आपलें मौन बदलिता म्हूण सांगता मागण्या वरवीं देवाचें मौनूय बदलूंक शकता आतां मागण्या विशयांत आमी जायते आयकले आनी कितें आसा पूण आतां विनवणी म्हळ्यार कितें आतां ही शिकून खाली मागण्या विशय मात्र न्ही विनवणी म्हणून कितें आसा देखून विनवणी म्हळ्यार कितें आनी विनवणी करी जी नाका गी विनवणी करीत गी विनवणी म्हळ्यार कितें कळीत आसा गी विनंती करची म्हळ्यार कितें हेरां पासत मागचे आमी करीत गी नाका खाडू बरो आसात पूण विनवणी म्हणजे करीत म्हळ्यार देवाचे कितें सांगता ह्या पासत आमी आयकुया जॅकोबाचे पत्र अवसर 5 आनी वळ 16 कितें सांगता जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 16 कितें सांगता आमी आयकुया देखून तुमची पातकां एकामेका उसार सांगा आनी एकामेका पासत मागा म्हणून सांगता आमी हेरां पासत आमी मागणें करीत हेरां पासत आमी विनवणी बी करीत ताका विनवणेकाचें सूख म्हणून सांगना पूण ते आमी करीत म्हणून सांगता आनी सरकार आमचे पासत विनवणी करतलो एकलो आसा देवा मदें आनी मनशा मदें मध्यस्थ जेजू क्रिस्त आनी ताचे भायर दुसरो कोणूच आमकां मध्यस्थ ना पूण ह्या संवसारांत आसतना आपले आमी एकामेका पासत आमी मागोंक आसा म्हणून सांगता आनी पळया एकामेका पासत आमी कित्याक मागचे कित्याक आमचे पासत मात आमी मागूंक नाजो तातूंत इल्ले आमी मुखार आमी आयकुया कित्याक म्हणून तातूंत आमकां सांगता मुखार आयकुया तोवळ तुमकां भलायकी मेळटली बऱ्या मनशान केल्ले मागणे भोव चड सक्तिवंत आनी फळादी भोव चड सक्तिवंत आनी फळादी बऱ्या मनशान केल्ले मागणे तेळा आमी आयकले नित्यवंताचे मागणे देव आयकता म्हणून थोडे फावटी कितें जाता की म्हळ्यार आमी मागता देव आयकना कारण कितें हाचे एक जाप इजायेंत आमकां बरोवंक घाला देव आपणाचे तारण करूंक शकता तितलो देवाचो हात मोठो न्हय म्हूण सांगता वय म्हूण तुमचे तारण करूंक शकना तितलो म्हजो हात मोठो न्हय बगर तुमचे मदें आनी म्हजे मदें वेगळा सर जाला तुमचे अपराध आमचे मदें घात रावला देखूनच ते मागणे आयकना तबडे कितें जाता की म्हळ्यार आमी मागता आमचे मागणे आयकना जाल्यार आमचे मदें घात कितेंय एक आटकाळ आसा म्हणलें अर्थ जावन आसा देखूनच हर एक पटी देव हर एकल्याचे मागणे तो आयकना आतां काल आमी आयकलें न्ही की जॉबाक कितें सांगता देव तुज्या ते एक जाणा इश्टा पासून माग म्हूण सांगता आनी ते मागच्या वरेक तांकां हांव बोगसून सोना आनी ह्या तांकां कठीण शिक्षा हांव लायतलो म्हणून सांगता आनी जेन्ना जॉब तांचे पासून मागता पळया तेन्ना देव तांकां बोगशिता हे तांकां कठीण शिक्षा तो लायना कित्याक म्हळ्यार हर एक पटी देव आसा पळय सगळ्यांचे मागणे तो आयकना कोणाक ताका मानवतात कोण नित्यवंत आसा तांचे मागणे मात्र पूण थोडे फावटी कितें जाता गे म्हळ्यार आमचें कितें गे म्हळ्यार म्हाका कोणी नाका म्हाका एक देव आसला पुरो म्हाका कोणाची गरज ना हांव एकलोच पुरो म्हाका एक देव आसलो पुरो असले एक कितें म्हणटा एटिट्यूड आसा पळय असले एक मनोभाव देवाक मानवना देखूनच हर एक पटी परत्या म्हळ्यार बरें सांगचें एकामेकाचो मोग करा एकामेका थंय मोगांची या
कितें म्हणटात एका मनाची एका काळजाची जाय म्हणजे त्याच कारणा खातीर आमकां एकवट आसा पळय केवळ देवा सांगता न्ही आमच्या पहिला सांगता तो एकवट आसूंक जायची भावार्थी मनशां सांगता एकवट आसूंक जायची कोणाक देवाचे ते कितें म्हणटात अभिषेक आसा या देवान मिसूंक काडला कोणाचे मागणे देव आयकता कोण नितीवंत आसात मोय जे बरी आसले तांचे सांगता एकवट आसूंक जायची आतां पोरचे दिसा आराधना वेळार कालचे सावन नातलो पण पोरचे सावन वाचलो हांवें आयकलें निमाणे पात्रां बांदून ते बेसावन दितना कितें उलो दिलें आमकां उडा सागी आमच्या भावा प्रेमा बसून मागणें करा म्हूण सांगलें वयमू तुमी सगळ्यांनी मागणें केलें की ना सगळ्यांनी मागणें केलें कित्याक पळय एक भावार्थी मनशाचे मागण्याची गरज आसा आतां ह्या भावान म्हाका कोणाची गरज ना म्हणल्यार हांगा मागणें करतले की कोणाच्या मागण्याची गरज ना म्हणून घेवन देखून आसा पळय थोड्यांचे एक मनोभाव कशें जाला म्हाका कोणी नाका म्हाका देव एक आसलो पुरो हांव येता रेतीरेक येता दोनूय दीस येता हात उबोवन मागता हांव सदां मागता म्हज्या मागण्या पावता हेरांनी म्हजे पासून मागची गरज ना देखून कोणा सांगता एक वटी आसना एकामेका थंय माया मोगी आसनात थोड्यांना आसात एकामेका मेळोवंक मेळनात एक प्रेज लॉर्ड सांगिनात एक बेसावे घेनात एक विश सैती करिनात एकाचे मुस्क सैती पळयनात आनी कितें मागणे असले एक येवन तांचे मागणे देव खंयचो देव आयकता म्हाका सांगा जर तर आमी एकामेकाचे एकवटान नाव तर कित्याक म्हळ्यार जायते पडे आशिर्वाद आसा पळय देव हेरां मारिफात हांगा पळय जॉबाचे ते एक जाण इश्ट हांगा पळय जॉबा मारिफात ते देवान ते मागणे आयकले हर एक पडे देव आसा पळय हेरां मारिफात कोणाक देवा विंसला पळय तांचे मारिफात देव ते मागणे आयकता आमचेच मागणे हर एक पटी आयकना त्या देखून तांची गरज आमकां आसता एकामेकाचे एकवटान आमी आसूंक जायची देखून आसा पळय तो एकवट आमी केदिंगच होगडूंक घेनाजो म्हज्या मागणे मात देव आयकता ना तरी पळय मागणे तांचे मारिफात हांचे मारिफात कोणा देवान विंसला पळय कोणा थंय देवाचो अभिषेक आसा पळय आतां तुमकां समजूंक जाय हे विनवणेचे मागणे कितले गरज म्हण घेवन तुमी आतां दोळ्याक दोळ्याचेच काम आसा कानाक कानाचेच काम आसा हाताचें काम हाताक आसा पांयाचें काम पांयाक आसा एकामेकान ते बदली करूंक जायना आनी हात अस्कत आसा जाल्यार मागीर ते वावर सारके जायना हांगा एक सांदो अस्कत आसलो देखूनच हांगासर पळय कशें एक प्रतिफळां असले एक परिणाम आमकां पळोवंक मेळ्ळे पूण थोडे तेंपा पयलीं हांव आसलो आनी त्याला पळयलां एक मागणे कितले एक बळान ते चलतले जायते लोक येतलो आनी विनवणेच्या मागणेक म्हणून थोडे एक दीस एक म्हयनो तशें जाल्ले आसा की 19 लोक पर्यंत लोक एकठांय जाल्लो आसा 19 लोक पर्यंत हांवें पळयलें आनीक लोक म्हणून येयले जाल्यार आमचेच एक रेतीर जाते आसले तितले लोक एकठांय जालात आनी त्या टायमार हांवें पळयलें थोड्यांचे मागणे देवा तुज्या भुरग्यांक तूं धाड सहज कळीत कर लोकांक हांगा एकठांय कर अशें दिमेर पळोवंक हात उबर मागतले आनी ताचो परिणाम म्हाका हांगासर पळोवंक मेळटले देखून आतां आपलें कोणा थंय म्हणून असले एक देणें आसा जाल्यार विनवणेचें देणें आसा जाल्यार तें लिपून दवरूंचें न्ही देणें केदिंगच आमी लिपून दवरूंक न्ही बगर तें देणें दिलां कोणा खातीर आमचे खातीर दिलां की आमी आयकता न्ही की सहज देणी हेरांच्या आदाया पसत दिला म्हणून सांगता वयमू हे आतां सारकें समजूनचें जाल्यार आतां पळया आतां कोण एकलो गे म्हजे लेगी एक मोबायल चार्जर विसरता म्हण चिंता आतां तुमचे मदें कोण एकलो गे म्हजे लेगी चार्जर विसरता हांव ताका चार्जर दिता तो सांगता आनी एक 2 दिसान हांव पाठयता सायबा म्हण सांगता हांव तें जायत म्हणटा मागीर 2 दीस जाले 3 दीस जाले रेतीर जालो ह्यो सीदा गेलो मोबायलचे चार्जर घेवन तो म्हाका पाटी दिवंक ना अर्थ कितें म्हजे चार्जर सोरले की सरूं ना सोरले की ते कोणाचे चार्जर म्हजे वयमू पूण ताणें पाटी दिना म्हणल्यार अर्थ कितें ताणें म्हजे चार्जर सोरले वयमू ताचे न्हय ते म्हजे ते ताणें म्हाका पाटी दिवचे आसले त्याच प्रकार जर तर आमकां खंयची देणी आसा जाल्यार ते आमी लिपून दवरला जाल्यार ताचे अर्थ आमी देवाचे देणें सोरला म्हूण घेवन अर्थ जावन आसा कित्याक त्या देण्या वरवीं या त्या तालंता वरवीं आमी देवाक महिमा हाडूंक आसा एक आत्म बचाव करूंक आसा देवाची सेवा करूंक आसा जर आमी लिपून दवरता म्हणल्यार देवाचे आमी कितें की सोरला म्हणून घेवन अर्थ जावन आसा आनी देवाक ते आमी लॅक दिवंक पडटले देखून असो केदेंकेस विनवणेची मागणी आमी रावंक नजो या कोणा म्हणटा ते देणें आसा जाल्यार मुखार येवंक जायची आनी केदनें आसा पळय एका मनाची जावन मागणी करची ही एक मस्त गरजेची जावन आसा तुमी जायते कोटेशन तुमी आयकलें एका मनाची मागणी जावंक जायची एक पटी हांवें अशें एक पळयल्लें हांगा मागणे चलते एक भयण येयली भयण येवन घेवन ती बसली आमी हर एक पटी मागणे करतना एकामेका अशें उलोवंक घेवचें कशें कशें मागणी करची आतां अशें मागणी करया तशें मागणी करया आतां पयलीं आमी अर्घ दिया मागीर विनवणी दवरया मागीर ह्या गितां गायया तशें प्रमाणे आमी उलोवंक घेवन मागीर आमी मागणे सुरू करचे आसले आई एक भयण येवन घेवन बसली आमी त्याला अर्घ दिवन घेवन विनवणी करते आसले देखून त्या भयणीक आमी सांगलें तूं बी आतां अर्घ दी म्हणटना ती सांगूंक लागली ना हांव म्हज्या इतल्याक बायबल वाचता म्हणाली हांव अर्घ दिना म्हज्या इतल्याक बायबल वाचता म्हण घेवन अशें घेवन कुट्टू घालून घेवन बायबल वाचते बसले हांव चिंतूंक लागलो हे एक आमोन घे आमी सक्कडी सांगाता मेळून घेवन अर्घ दिते आसात विनवणी करते आसात ती ताचे इतल्याक बायबल वाचते आसा म्हणल्यार आतां बायबल वाचूंक आसल्यार आंगावरे घेवन बायबल वाचची घरा बसून वाचूंक जायना गी म्हळ्यार अर्थ कितें हो तुमचे मागणे सारके ना तुमी कितें अर्घ तुमचे सारके ना हांवें म्हजे मागणेकाचे मात सारके बायबल मात्र वाचून सगळो दीस बायबल वाचते आसा आनी माणे एक सुमार 3 वर जाय जाल्यार तिणें सांगलें म्हाका आज वेग्गी वचूंक आसा वेग्गी वेचची की सारकें हांवें सांगलें तूं आसल्यार नातल्यार काले फरक पडटा मग तिणें चिंतलें
तूं सगळो दीस आसूं न्ही कांय केल्लें ना आनी वेगळी वेत घेवन कित्याक घेता ते आसतलें नातलें कांय फरक पडना वच केताले वस्त ह्या सगळी रात हांगा राव काले फरक पडटा केन्नाय एका मनाचें जावंक जायची विनवणेचें मागणें केन्नाय एका मनाचें जावंक जायची आतां सांगूंक वेळ ना पूण थोडे कडेन विनवणेचें मागणें कशें जाता म्हणून आयकलें तुमकां हांव सांगता थंयसर आसा पळय कोण विनवणेचें मागणें येता पळय तांकां हेरां सांगता बरसूंक सैतीनातलें जाणात की लोकां सांगता बरसूंक सैतीना तांचे एक पंगड विंगडच आसतले तांकां नश्ट च्या तेंडी उपरांत मागीरच पुरांचें जाल्ला उपरांत अशें प्रमाणे आयकलां म्हळ्यार लोकां सांगता आनी बरसल्यार तांचो कितें करपा या तांचें कितें तें मागण्याचो स्पिरीट वेता म्हणून घेवन तांकां लोकां सांगता भरसूंक सैतीना तितले एक विंगडत ताणें आसूंक आसतात आनी चड म्हत्व सैत दितात आतां हांगासर केवळ देवाच्या उतराक मात्र म्हत्व न्ही सगळ्यांक म्हत्व आसा हांगा वाचतल्यांक काम आसा वावर आसा या गायन करतल्यांक किबोर्ड खेळटल्यांक कुजनांत आतां कुजनांत काम करतलो हांव कुजनांत काम करिना हांव बरें शिकून आयकता म्हणल्यार मागीर तुमकां च्या थंडी आसा की इल्लें पळय चिंतून पळय सगळ्यांचें वावर गरजेचें जावन आसा त्याच प्रकार विनवणेचें काम गरजेचें हाताचो काम मात्र न्ही दोळ्याचें काम गरजेचें जावन आसा तें केदीकच रावूंक नसो देखूनच आनी मात्र न्ही आमी आसा पळय विनवणी करतना कोण देवाच्या एकवटांत आसा तांचे सांगता आमी एकवटान रावूंक जायचें कित्याक म्हळ्यार जेन्ना आमचें मागणें देव आयकना पळया तेन्ना तांचे मारिफात आमचे मागणें देव आयकतलो आतां अशें म्हणटा तुमी सूख चिंतूंक नजो की आमी सांता लेगी मागाची तेणे बी देवाच्या एकवटांत आसा तशें न्ही त्या प्रकार न्ही आतां तांचे विशयान हांव इल्ले वेळ सांगता पळय ते सांता विशयान आमी मागचे जाल्यार या पळय तांकां पयलीं पासून सांगता न्ही की अब्रामाक आमचे अशें कळीत आसा की इज्रायल आमकां वळखता की खंयचो सांत आमकां वळखता की आमी हांगा तांकां बोब मारता आमकां बचाव कर आमकां आमची काकोल कर आमकां ते दी हे दी तांकां थंय निजा की तांकां आयकलेंच म्हणचे येता तांकां आमची वळख मारता की कोण म्हाका आपयता आसा कोण म्हाका बोब मारता म्हणून घेवन तेणी हांगा थंय पळयता पळय कोण म्हाका आपयता आसा म्हाका आयकता आसा खंय संवसारांत प्रत्येक म्हाका मागण्या येते आसा पूण कोण सांगता आसा तो आंतोनी चिंतूंक पळय म्हाका आंतोनी बोब मारता पूण कोण बोब मारता म्हाका कळयत ना ताका आमची वळख आसा की तो संगी लॉरेन्सा सांगता दिसता तो यो भाव न्ही तो सांत क्लॉसांनी लॉरेन्स ताका असो सांगता दिसता म्हाका कोण गे 9 दिसांत बोव मारती आसा सायबा कोण म्हण कळयत ना तर तो लॉरेन्स सांगता दिसता म्हाका बी फाटल्या दिसांनी 9 दिसांनी बोव मारती आसलो सायबा कोण म्हण म्हाका कळयत ना कोणाची म्हण आयकूनचे तांकां आमची वळख आसा की तांकां देवान रावयला कित्याक स्तुती आराधना करूंक तेणी हांगा स्तुती आराधना म्हणजे गितां गायती आसा तांकां आमी आंतोनी म्हाका बचाव कर लॉरेन्स म्हाका बचाव कर म्हण हांगा तांकां मागणें करूंक दिनात या आमी जावन मागणें करिनात तशें न्ही तांचे सांगता मागणें करचें न्ही पूण एकलो आसा आवयच्या गर्भान रसच्या आदींच आमकां वळखतलो एकलो आसा आमचे सलाप बसप येवप सलाप वसप हर एक कळीत तसलो एकलो आसा आमची चिंतना तो पारकिता आमी केन्ना बसता केन्ना उठता केन्ना चलता केन्ना आड पडटा आमचे काळजाची चिंतना तो वळखता हांव खंयसर आसल्यार तो म्हज्या नदरे खालत तो आसा म्हज्या मुखल्यान आनी फाटल्यान तो आमकां वेडो घालता ताका तुमी उलो मारात तो तुमकां कशें आयकता मातने कशें जाप दिता म्हण घेवन आमकां कळीत जातलें देखूनच त्या देवाच्या एकवटान आमी रावया आनी देवा मदें आनी आमचे मदें कोणी मदें आसा जाल्यार तांकां आमी कुशीन दवरया खाडा नासतना मागणें करया दही सुकनासतना मागणें करा आनी तिरासण्या मागण्यांत आमी सदांच रावूंक घेवन देवाची कृपा मागून आनी की आमी ह्या आत्मीक वाडोळ्यांत आमचे वाडोळ जावं दी आनी आमचें कितें देणें आसा कितें फळां आसा तें आमी उज्जीत करूंक आमी वावरया म्हूण हांव देव लेगी मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.